भारताच्या 80व्या स्वातंत्र्य दिसाच्या पूर्वसंध्येर आयज 14 ऑगस्टाक सांजे 7 वरांचेर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू राष्ट्राक संबोधित करतले। स्वातंत्र्य दिसाच्या पूर्वसंध्येर राष्ट्रपतीचे राष्ट्राक संबोधन ही देशांतली एक महत्वपूर्ण आणि गौरवशाली परंपरा आसा। शिव्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान फाल्यां 15 ऑगस्ट दिसा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवी दिल्लींतल्या लाल किल्ल्यावेल्यान राष्ट्राक संबोधित करतले। स्वातंत्र्य दिसाच्या कार्यावळी खातीर लाल किल्ल्याच्या वाठारांत तयारी पुराय जाल्या। लष्कराचे संचलन, मानवंदना आनी स्वातंत्र्य दीस सुवाळ्याक हजर रावपी देश विदेशी मानेस्तांची सुरक्षा हे फाटभुंयेर खर सुरक्षा वेवस्था तैनात केल्या। भारतीय जनता पक्षाच्या युवा मोर्चान दिवचले स्वातंत्र्य दिसाच्या फाटभुंयेर तिरंगा रॅलीचे आयोजन केले। केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, दिवचले आमदार चंद्रकांत शेट्ये हांच्या हजेरेन विद्यार्थ्यांनी व्हडा प्रमाणात हजेरी लायली। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं आयज गोंय पुलिसां खातीर नव्या 46 वाहनांचें लोकार्पण जालें। पणजेंतल्या पुलीस मुख्यालय संकुलान कार्यावळ जाली। नवीन वाहनां खासा करून येरादारी पुलीस, महामार्ग, पेट्रोलिंग, जिल्हा पुलीस मुख्यालय तशेंच SPCR ह्या फांट्या खातीर कार्यरत आसतली अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांत सांगलें। शेती खातीर ड्रोन तंत्रज्ञान कार्यान्वित केले। बायलां उद्देजकांक ड्रोन तंत्रज्ञान लाभदायक थारतलें अशें मत ह्या वेळार मंत्री रोहन खंवटे हांणी उक्तायलें। उटा संघटनेन म्हाड्डोळा काल सांजे एका महामेळाव्याचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार उलयतना आमदार गावडे हांणी आदिवासी बांधव आरक्षणाचो आपलो संविधानीक हक्क आसा अशें स्पश्ट केलें। फाटल्या कांय वर्सां सावन ह्या समाजाक फकत फटोवपाचें काम जालां असो आरोप तांणी ह्या वेळार केलो। उत्तराखंडांतल्या चमोली जिल्ह्यांत पिपलकोटी वाठारांत बोगदो कोसळिल्ल्यान जाल्ल्या अपघातांत थळाव्या अदमासा प्रमाण 8 लोकांक मरण आयिल्ल्याची खबर आसा। चिखल आनी उदक भरिल्ल्यान 22 लोक अडकून पडले। तातूंतल्या 19 कामगारांक भायर काडले। बचाव कार्य अजून चालू आसा। गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंयकारांक 80व्या स्वातंत्र्य दिसाची परबीं भेटयल्या। ह्या वेळार तांणी देशाक बलिदान दिल्ल्या विरांची याद करून तांकां आर्गां ओंपली। सावंत हांणी गोंय स्वातंत्र्य दिसाची परबीं भेटयल्या। मुखेलमंत्र्यांनी स्वातंत्र्य दिसाच्या फाटभुंयेर स्वयंपूर्ण गोंय करपाचेर भर दितना भारत विकसीत भारताची मोख साध्य करता अशें सांगलें। मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आयज 10 नव्या सेमी लक्झरी बसींक पावलो दाखयलो। फुडल्या कांय दिसांनी आनीक 24 बसी KTCLान घालून लोकांक भायल्या राज्यांनी वचपाक सुलभ जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें।